जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, व्हडल्या व्हडल्या जात्र्या वेळार ह्या आमच्या व्हडल्या फेस्ता वेळार लोक जमो जाता आसतना कांय थोडे आसलीं हाण्ण खातात पियेतात, पूण जायतो लोक कांय नातुल्लो उपाशींत आसता, हेणे तेणे भोंवून आसता. जेजूच्या काळारी असलेंच एक दर्शन, लोक ताका मेळोवंक हारी हारींनी धांवून येतलो. कांय आसा म्हणून न्ही, प्रत्येक जावन ह्या मनशा थंय कितेंय एक विशेश सकत आसा, गूण करची सकत आसा, देवाच्या राजाची शिकवण आसा आनी तांकां धैर्यान भरचीं 4 उतरां आसात. पोटाच्या बुके विशांत चड गणने करिनातलीं तीं. सादारण तसल्या लोकांक पळोवन जेजूचें काळीज कनवळ्यान भरलें आनी देखून तो कांय वोगेच बसना, बिरमोद दिसता म्हणून वोगे बसना. पयिल्लें तांकां तो शिकयता, पयिल्लें आत्म्याची तानबूक निवोवच्या खातीर देवाचें उतर तांकां दिता. मागीर उपरांत तो तांकां उंड्याचें मासलेचें अजाप करनी पोसता. असलीं गणितां पवित्र पुस्तकांत आमकां बरयल्लीं वाचूंक मेळटात, हांवें नियाळी केला. ताच्या सांगता हेर बरें काम जेजून केल्लें, पिडा गूण केली, देवसार धांवडायल्लें आनी साबार जाणांच्या जिवितांत एक नवी दिशा. समाजेतावन बहिश्कार घाल्ले, भायर आयलेले, देगेन आसलेले, मेरेर आसलेले कोडकार समेत नितळ जावन भितर येवंक शकले. जेजू कोणायकी सोडून घालिना म्हणल्याक एक बरो दाखलो हो. खंय कोणाकी नाका म्हणल्याक भितर घेवचें आमच्या मेळ्ळींत आनी ताका एक नवें जिवीत दिवचें. आनी ह्या देवाच्या राजाचे गुर्तू ताणें आमकां आज उगडल्यात. खंयच्या गुर्तांनी आमी हें देवाचें राज आमचे मदें आसा गी म्हणून समजून घेवयेत. पयलें वाचप निर्गमन ग्रंथांतलें. देवान आपणा खातीर एक लोकाक वेंचलें, साद्या लोकाक, दुर्बळ्या लोकाक, गुलामपणांत आसल्या लोकाक, कश्टतेल्यांक आनी व्हड कांय शिकप आसलेलीं न्ही तीं. फकत ह्या लोकाचेर ताका बिरमोद दिसली आनी तो तांकां गारुडाच्या पाकाट्यांचेर व्होंवन हाडनेलो. गारुडा पळयतात तुमी, इगल, ताचे व्हडले व्हडले नाक्षो आसात. त्या नाक्षांनी एक पटीन धरलें जाल्यार मागीर ताच्या तावन सोडच्या बरी ना. आनी व्हड पाकाटे, गारुडाच्या पाकाट्याचेर ताणें त्याच्या सावळे काल तांकां उखोवन हाडले बरी हाडलें. इस्रायल लोकाची चरित्रां पोरण्या सोल्या तावन मात न्ही, आजून पर्यंत जुदेव लोकाची चरित्रां कश्टांची चरित्रां, शतांत तावन शतमानांत पर्यंत एक न्हय एक अनवरां ह्या लोकाचेर आयिल्लींच आसात. आनी हर एका अनवरांतल्यान देवान तांकां राखून ही परजा नास जायनातल्या बरी पळयला. रोमागार नात, व्हडले व्हडले राजवट चलयल्ले रोमागार, ऑगस्ट सिजर तसले नात. व्हडले व्हडले फारावो इजिप्तांतली ऊंस काट्टणां बांदिल्ले, बुरूज बांदिल्ले ते नात, ते मायाक जाल्यात. पूण त्या इजिप्तांत गुलाम जावन आसलो लोक आजून आसा. जुदेव लोक राष्ट्रां राज्यां नास जाल्यान तरी जुदेव लोकाक देवान आजून उरोवन दवरला. तांचेर आयिल्ले कश्ट इतल्यान तितले न्ही. इजिप्तांत आयल्या उपरांत बाबिलोनाची बंदड, इसल्यान आसिरियाचें आक्रमण, तिसल्यान पर्सियाचें आक्रमण, तिसल्यान ग्रीक लोकांतावन आक्रमण आनी एका फाटल्यान एक आक्रमणां भोगूनच आयिल्लो लोक, जुदेव लोक आजून पर्यंत जिवंत आसा. आनी संवसारांत येदोसो गांव तरी एकदम हुशार, एकदम बुदवंत. आनी तांच्या बुदवंतकाय मुखार हेरांक तकली बागयचें पडटा. हिटलर आयलो. हिटलरान सुमार 60 लाख जुदेवांक गॅस चेंबरांत घालून, विकाळ गॅस घालून लगड काडलो.
सक्कडचो देवाक निर्नाम करीचय म्हणून, नासच करीचय, तांचें नांवच पुसून काडीचय म्हणून. पूण ताच्यान जावना. हिटलरच मागीर जीवघात करून मेलो. हेर साबार अशें आयल्यात. ही देवान विंचून काडिल्ली परजा एक अजाप कशें आजून आसा. सड्ड ना तांचो सांको, कांय 15 मिल्ल्या कितें गे सगळ्या संवसारान, पूण आजुनू ती बळादीक. आमचो जायतो लोक तांच्या घरांनी आतां कामाक रावला, ल्हान कामां करूंक, आपचो दिसपट्टो ग्रास जोडूंक इज्रायल येता म्हणटात. ह्या लोकांक देवान म्हळें, तुमी म्हजी आस्त, तुमी म्हजें भांडार, एक याजाकी राजकुळ, एक पवित्र राष्ट्र, देवाक समर्पिल्लो लोक, देवा मुखार उबी रावन देवाक आराधन करूंक योग्य जाल्ली परजा. आनी हे योग्य जावंक केल्लें त्याच देवान ताची विंसवण ताणें तांकां विंचून काडलें. तुमी व्हडलो लोक म्हणल्या खातीर न्ही, फकत देवान तांचो मोग केल्ल्या खातीर. आतांय तांकां बुदवंत आनी बलिश्ट लोक जावन बदलिला. आनी त्या संप्रदायांत आमकांय भितर हाडलां. पयलें तांकां आनी आतां आमकांय जुदेव न्हय आशिल्ल्या की देवाचे राजाचे सांदे केल्यात आनी देवाची आस्त जावन आमी बदल्ल्या. देखून हें कशें घडलां गे म्हणून सांव पावल दुसऱ्या वाचपान सांगता रोमाघरांक. आमी पातकी जावन आसल्या, आमी देवाचे विरोधी आसल्या, देवाच्या सोल्ल्यांत एग्रिमेंटान नातल्या, आमी जेंतील, परकी, परदेशी, तरी देवान ताच्या अपरिमीत काकुळतीन ताच्या पुता जेजू क्रिस्त मारिफात आमकां राज्य केल्यात. आपणाचो जीवच दिवन आपलें रगत व्हरून ताणें आमकां राज्य केल्यात देवा कडेन. आनी आतां आमकां तो बाचावी दिवंक हर प्रयत्न करनासा. क्रिस्त आमी ताचे दुस्मान जावन आसल्या वेळार आमचे पासत मरण पावलो. एका बऱ्या मनशा खातीर कोण एकलो मरोंक तयारी जाल्यारय जालो सांव पावल म्हणटा. पूण खोट्या पासत जीव दिवचें हाचें की वर्तें उदारपण खंय आसा. हेरांक नाश करतेल्यांक, हेरां विरोध रावतेल्यांक बाचाव करचें तें आमकां सामान्य मतीक येना. तसल्या बाचाव करीचें म्हणून देवाच्या मतीक तें आयलें आनी तातूंत आमकां फायदो लाभला. आज ह्या देवाच्या विशेश मोगाची अनुभव केल्ली मनशां आमी. आनी जेजू कशें तें आमकां हाण दिता पळया दैवीक बाग. लोकां जमे पळोवन ताचें काळीज कनवळ्यान भरता, बिरमतेन भरता. तो तांकां जायतें शिकयता आनी शिकोवन मागणें करता आनी लोकां मागोवंक शिकयता. बापा लागीं मागा म्हणटा, शेताच्या दनया लागीं मागा, ताणें वावराड्यांक धाडच्याक आनी धाडटा आपोस्तलांक सगळ्या संवसारार वचोंक. ताच्या काळार आज 12 जाणांक धाडलेलें, ताच्या उपरांत 72 जाणांक धाडलेलें आनी आतां तो आमकां 60 आनी 2 जाणांक धाडटा. आनी सकता की पूण प्रत्येक जावन ह्या 60 आनी 2 जाणांक धाडटा. वसा सगळ्या संवसारार सुवार्ता परगट करा, देवाचें राज आयलां म्हणून सांगा, पिडाक गुण करा, कोडकारांक नितळ करा, देवसार दवंडया, पुंक्याक तुमकां मेळना पुंक्याक तुमी दिया. कितलीं बळादीक उतरां पळया. आनी पवीस सभेन मोगाच्यानो फाटल्या 20-21 शतमानांनी हेंच केल्लें. जेजून कितें आपोस्तलांक दिलें गे मिसांव तेंच पवीस सभा करनासा. आज पर्यंत जायत्या लोकांक पवीस सभेंत गूण करची सकत लाभल्या पवित्र आत्म्याद्वारे. जायत्या लोकांक विविध भासांनी उलोवची सकत, भासांचो अर्थ सांगचो, प्रत्येक जण मोगाची भास उलोवंक. कितलो अन्याय केल्यारय त्या मनशा थंय मोग दाखोवंक, भोगसाणें दिवंक ही भास. दुसरे भास म्हणल्या तक्षण हिब्रू, आरामायीक वा ग्रीक वा सिरियाक ह्यो भासोच उलयचे म्हणून ना. पूण जर एक मनीस मोगाची भास उलयता, भोगसाण्याची भास उलयता, सोडदोडीची, सोंसणिकायाची, एडजस्ट करची भास उलयता जाल्यार थंयसर समुदाय बांदून येता. आनी आमचो समुदाय तशें बांदून हाडूंक आमकां वावराडी जाय. आमचो समुदाय ह्या गांवांत सुर्या बरी वा नखेत्रां बरी परजळा जाय.
आनी ताका देखून आमकां असले विस्नार देण्यावंत मनशां जाय. आनी देखून देव विंचता, आज हांकां विंचला तांकां देण्यांनी बरोवंक, पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी आनी फळांनी बरोवंक. आनी हांणी वचून आपणाक मेळिल्लें दिर्वें कळशे पंदा लिपोवन दवरूंक न्ही, वा खंयच्याय काटये पंदा दवरूंक न्ही. आज देवान दिल्लें देणें, पवित्र आत्म्याचें देणें, हेर साबारांक उपकारा पडच्या प्रमाणे हांव विचारीचंय, तुमी विचारचंय मोगाच्या भुरग्यानो, हांवें जेजू खातीर कितें करीचंय, जेजू तुजे खातीर हांवें कितें करीचंय. आज ह्या आयतारा, फाल्यां आयतारच्यानच हर एक दीस हांवें विचारलें जाल्यार आमकां जाप तो दिता, पवित्र आत्मो जाप दिता, जेजू खातीर कितें करीचंय की म्हणून. आज देखून ह्यो 2-3 संगती तुमच्या मदीक हाडटा. एक उडास केदाळे, हांव सोमयान म्हाका विंचून काडलां, ताणें म्हाका विंचून काडलां, ताजो जावन, ताची आस्त जावन, ताचें भंडार जावन, दिर्वें जावन म्हाका घेतलां. दुसरें, म्हाका एक मिसांव दिलां, सुवार्ता परगट करचें, देवाचें उतर सांगचें, देवाचें राज परगटचें. आनी ताच्या बराबर मनशांचीं काळजां, मनां बेसां जाल्लीं, कुडके जाल्लीं, गायेल्लीं गूण करचेंय काम म्हाका दिलां. आमच्या घरान इंच गायेल्लीं मनशां आसात, आमचे शेजाराय आसात, हांगा गाय जावंक पुरो, पूण तांच्या बोगणांक, तांच्या काळजांक आनी तांच्या मतीक आघात जाल्ले, गाय जाल्ले जायतीं आसात. तशें जाल्यार मनशां सांगता बसून उलयतना कळटा तांच्या भितर कितले तळमळे आसात गी म्हणून. देखून आमकां हे गाय गूण करूंक, विशेश करून देव आपयता. आनी देखून मोगाच्यानो एक समुदाय बांदी जायी, देवाचें राज बांदी जायी जाल्यार पवित्र आत्म्याच्या कृपेन असलीं विस्नार भुरगीं देवान आमकां दिल्ल्या खातीर ताका अर्गां दिया. आनी ह्या भुरग्यांनी तें काम करचें पसत तांकां आमी प्रेरण दी जाय. घरांत वांजेल वाचूंक, समुदायाची जमत जाताना, ल्हान क्रिस्तांव समुदायाची जमत जाता आसतना तांणी येवंक, वांटो घेवंक, प्रेरण दिवंक. आनी वाड्यांत तेणें बोवारी कांय काम जाता आसतना तांणी तातूंत मेतेरपण दाखोवंक. आनी हेर समाजेंत इतर धर्मा कडेन बरो संवाद, बरो संबंद इश्टागात मांडून हाडूंक ह्या भुरग्यांनी वावरूंक आमी तांकां प्रेरण दिवचें, पाठिंबो दिवचें. आनी तो वळ आमची समाज तांचे मारिफात देवाच्या राजाची कुणासची समाज जावंक पावतली. देव आमकां आशिर्वादांनी बरो म्हूण मागया.